वास्को नगरपालिकेन रस्त्यार गर्दी उणी करपाक आनी सुवेवस्था पाळपाक पे पार्किंगाची सुविधा सुरू केल्या। लोकांनी हे सुविधेचो लाव घेवचो आनी पार्किंग कर्मचाऱ्यांकडेन झगडचे न्हय म्हणून नगराध्यक्षान मागणी केल्या। जे ट्रॅफिक आमचो पीआय हांवें तो फॅन्टास्टीक काम करता, नो डावट अबाउट इट। आमचे ट्रॅफिक पुलीस बरें काम करता, पूण हांव तांकां सांगता ज्या जाग्याचेर नो पार्किंग आसा आनी त्या जाग्याचेर गाडयो लायता त्यो खंय तरी उखलपाच्यो, ताका लॉक मारपाचें काय न्हू। इवन ट्रॅफिकान आपणाचो खंय तरी हातभार लावपाक जाय। एकटीच म्युन्सिपालिटी काय करूंक शकना, सगळ्यांनी जे आपणा जे आरटीओ आसूं नाल्यार आनीक कोण आसूं खंयच्याय हेतून आपणाचे हेतून आसल्यार तेणी आपणाचो कायदो तेणी पळोवपाचो, जाल्यार आमकां म्युन्सिपालिटी खंय तरी इजी पडटलें। प्रोजेक्ट म्हणून हो पे पार्किंगाचें स्टार्ट केला आनी म्हाका दिसता चेअरपर्सनान सांगलें तशें एंटायर वास्को खंय तरी बरें करपाचो आमची मोख आसा। 16 तारखेक आमी स्वतंत्र पदाचें नोटिफिकेशन स्टार्ट करता। हें सगळें करतना आमी पळयलां ट्रॅफिकान मातशी डिसिप्लीन, खंय तरी 4 व्हिलराच्या जाग्यार 2 व्हिलर लावप, ब्लॉक करप, गाडयेन 2 पार्किंग मद्दी लावन ब्लॉक करप, ही जी जो प्रॉब्लेम आसा तो हातून सुटावो जातलो। थोड्योश्यो एरिया आमी पे पार्किंग म्हणून मार्क केल्या, सो दॅट खरेंच जांकां कोणाक अर्जंट येवन वचपाचें आसा तांकांय बरें पडटलें। हांव रिक्वेस्ट करता लोकां कडेन की लोकांनी कोऑपरेट करचें। हे सगळ्यो सुविधा हे सगळ्यो ज्यो हे करता आमी, दॅट इज सगळें ओवरऑल वास्कोची एक जी प्लॅन्ड सिटी म्हणून जी पयली हें आशिल्ली ती मेंटेन जावची, खंय तरी डिसिप्लीन येवचें म्हणून आमी प्रयत्न करता। सो प्रत्येका कडेन मागता इतली वर्सां आमी फुकट गाडये लायत रावले आनी बेशिस्तपणे लायताले। 2 व्हिलराच्या जाग्यार 4 व्हिलर, 4 व्हिलराच्या जाग्यार 2 व्हिलर, लोकांक खूब त्रास जाताले। आतां जे पे पार्किंग आहा ते एक पहिल्या वराक 20 रुपया आनी त्या नंतर एवरी आर जो आसा ताका 15 रुपया। 20 रुपया आमी हांगा खंय ना चायेक सिगरेटीक खंय ना खंय उडयता। सो मागता प्रत्येका कडेन जे कोण जे भुरगे आहा फाटल्यान तेंचे कडेन 20 रुपयाक लागून वाद घालचो न्हू। एक तर तुमकां गाडी पार्क करूंक जाय जाल्यार 20 रुपया दिया आनी पार्क करात, नाजाल्यार तेच्या भायर आनी वास्को असो जागो खंय फुकटूय गाडी दवरूंक मेळटा। गोवा 365 खातीर हिरू महाले आनी वैष्णवी साळगांवकर।